तर एकूच बीच आमचो आसा आणि तो बीच काही कारणा खातीर खूप घाण आशिल्लो तेन्ना लास्ट टायम हांवें एसेंब्लीन हो इश्यू रेज केल्लो आणि रोखडोच म्हणजे आज हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या टुरिझम मिनिस्टर म्हणजे पयरूच एसेंब्लीन आमी रेज केला आणि आज ऑनरेबल मिनिस्टर येवन ताजी आज आमी पयले नुस्तेकार भाव आमचे बरोबर आशिल्ले हांगचे स्थानीक लोक आशिल्ले आणि सगळ्यांकूच जाय की हो बीच क्लीन जाल्लो आणि आमकांय बी जाय आमकां सगळ्यांक खबर आसा ह्या बीचाक मेडिसिनल प्रॉपर्टीज आसा पयलीं खाऱ्यावाड्यार म्हणटा ते दुयेंत मनीस बी हांगा न्हांवपा येताले असो तरेन बीच आज खंय तरी खूब वायट अवस्थेन आसा आनी त्या खातीर हांवें जी मागणी केल्ली की आज ऑनरेबल मिनिस्टरान आयला ताणें इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या तशें सांगतले म्हणून हांव सगळ्या नुस्तेकारांक आनी सगळ्या ह्या भागांत रावपी सगळ्या लोकांक सांगता हो एकूच बीच आमचो वास्कोकारा खातीर उरला आनी सुंदर बीच आसा तो मेंटेन करपाचें टुरिझमाचेच नाल्यार गव्हर्मेंटाचीच जबाबदारी न्ही जाल्यार आमी हांगा रावपी सगळे लोक नुस्तेकार भाव आसूं नाल्यार बाकीचे सगळे लोक आसूं आनी सगळ्यांनी सपोज क्लीन दवरलो जाल्यारूच हो बीच क्लीन उरतलो आनी तो बीच क्लीन उरलो जाल्यार म्हाका दिसता खुबश्यो बऱ्यो गोश्टी आमी हांगा वास्को भितर करूंक शकता थ्रू टुरिझम आतां रोखडोच आमचो गणपती येता आनी आमी पयला पसून गणपती पसून कितली वायट अवस्था आसता म्हणजे वेवस्थीत आमकां विसर्जन पसून करपाक मेळना ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगलां की तुमी ज्या दिसा ठरयतात म्हणजे नुस्तेकार भाव तुमी कित्याक आज आतां तांचो सिजन सुरू आसा त्या दिसा पसून आमी ते बीच क्लिनिंग ड्रायव्ह सुरू करता आनी तो बीच तुमकां क्लीन करून दिता ताणें आमकां थोडी इन्स्ट्रक्शन दिल्या सुलभ शौचालय ऑपरेशनल आसपाक थोडे ते सिवरेज खंय आसा थंय एक STP नाल्यार कितें तरी जिरवण करून तें बंद जावपा जाय तें आमी सगळे एग्री जाल्या आनी अशें करून म्हाका दिसता एक कोऑर्डिनेटेड आनी सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन सपोज हो केलो हो परसो बीच आमी रेस्टोर करूंक शकता आनी त्या खातीर ऑनरेबल मिनिस्टराक हांव मनाकाळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कितें इतले बेगीन म्हणजे ह्या सरकाराचें एक बरें आसा की सगळे मंत्री इमिडिएटली एक्शन मोडान येता त्या खातीर तांचे हांव देव बरें करूं आमी नुस्तेकार म्हणटा फाल्यां नाका मागीर बोलता सारकी मारता बीच बरो क्लीन करूया बरो दवरुया पेंवपाक घालया सर रोन आणि आमचो दाजी सर हिंगासर येयले म्हणून आमचे कारावाडा आमची कारावाडा बीच एकदम सुंदर चोवपाक गेल्यार तुमकांय दिसतलें आयज इतली बरी दिसता आनी जे भाशेन किस्तोरीनूय मांडला ते सगळे सारके आहा ह्या दिसांनी आमचे पीक सीजन सुंगटांची सीजन आनी हिंगा येवपाक वचपाक जायती ट्रक्स लागतले पूण गणेश चतुर्थी पयले हे सगळे क्लियर करचे आनी जाता ते भाशेन एक बरी बीच कारावाडा बीच म्हण म्हणजे सगळे आख्या गोंयांत जाणा कारावाडा बीच म्हणल्यार बरी बीच म्हण ती सांबाळून आमी आमच्याच हातीन आहा सांबाळपाक सो सगळ्यां कडेन मागता आमी हेजो बरो उपेग जे भाशेन आमचो सर मिनिस्टर टुरिझम मिनिस्टर रोहन गांवटे तसोच आमच्या आमदारान आयज कितलीं वर्सां जालीं आयज आमकां एक खुशालकायेचे दीस खारेवाड्या लोकांक की मिनिस्टर आपलो खूद चलोन येवन हें चोवपाक शकलो कितलीं वर्सां जालीं आमी ही बीच क्लीन कोर म्हूण सांगत आहे एकलो देखून येना आहलो ताजीन इनिशिएटीव घेवन मिनिस्टराक हाडलो हें एक बरी गजाल आनी जे भाशेन आमच्या मिनिस्टरान सांगला जेन्ना बीच क्लीन जाले म्हणसर सांबाळपाचो कायदो आमचो आयज आमी घर जशें क्लीन दवरताय ते भाशेन आमचो धंदोय क्लीन करून दवरचो पडटलो आनी हो केन्ना जेन्ना गव्हर्मेंटान सगळें क्लीन केले उपरांत आमी तें करपाक पडटलें आनी तशेंच हांव एक आमदाराक सांगपाक सोदतां की आनी मिनिस्टराक MPTन जशें आमी MPTचेरूय जायत झगडटाय आयज बीच जायत जाण म्हणटाय की इल्लोसो बीच आहा म्हण इल्लोसो बीच हा तो देखून एक देवा कृपेन आहा बट हेज्या पयलो ड्रेजिंग करून MPTन आखी बीच आमची कोलॅप्स केल्यो आहा जात जाल्यार हांव दोनूय आमदारां कडेन रिक्वेस्ट करता की बीच रिस्टोर जाता एक केरला सेम जाल्लें ड्रेजिंग करून बीच कोलॅप्स जावन आयज जाय जाण म्हणटाय आमची गोरां दर्या बांदले म्हण आमी 2011 सावन जेन्ना फादर बिस्माकास्तान झगडटाय की गोरां आमची प्रोटेक्ट कर म्हण आयज जोरी तर ही बीच आमच्या मिनिस्टरान बीच क्लीन केली जाल्यार ऑटोमॅटिकली गोरांय साल्वार जातली अशें आमकां दिसता कित्याक खंयचोय गव्हर्मेंट बेश्ट फुकटचे पयशे घालपना की तांकां जेन्ना बीच क्लीन जाले म्हणसर तांकांय इन्कम येतलो
आनी तेंका इन्कम येईल म्हणसो गव्हर्मेंटाक येईल म्हणसो तो सगल्यांक जातलो जाल्यार आमचो कायदो आहा की आमी बरे भाशेन सांबाळ करचो. आनी हांव आमच्या दोगांय मिनिस्टराक आनी आमदाराक एक रिक्वेस्ट करता, आतां आमचो नुस्त्याचो धंद्याचो टायम आहा. आतां तुमी चयतले कितलो लोक टायम पिड्यार जालो. सो हांव आमदाराक आनी मिनिस्टराक एक रिक्वेस्ट करता की ह्या दिसांनी मातशें करपा येनाकाय प्लीज. कितें जाणा आतां आमचो सोलाराचो जावं नुस्त्याचें सिजन आनी हो रस्तो जो पळय मातसो वशीर आहा कारणान ते मेशिनरी हाडून घालपाक तो कचरो जावं इरून एक मिनिस्टराक क्वेश्चन केलो दोरयो नेट कशें तुमी क्लीन करतले. ते क्लीन जाले उपरांत आमची जबाबदारी की आमी उडोवपा नाय, आमी सांबाळ करपाक जावो. आमी सांगतले सगल्यांक आमच्या मेंबरांक की थिंगा दोरयो वो नेट वो नाका झाडां उडय नाकाय म्हण. तशेंच तेणी मागीर मनीस घालपाचे जशे खंयच्या बिचार गेल्यार चोयले पुलीस आसताय आमचे लायफ गार्ड आसताय ते मागीर ऑटोमॅटिकली येतोलेच तितून आनी ती घाण जावपा ना. सो हांवें मागता, हांव एक रिक्वेस्ट करता हांव एज अ ट्रेडिशनल फिशरमॅन म्हण दोनूय आमदारा कोणाक की ही जात तितली बेगीन आमी सगळे मेळोन एकठांय जावन बीच क्लीन करता. सगळें क्लीन न्ही क्लीन करतकर तांकां आमी रिक्वेस्ट करता की हाजे फुडें उडोवं नाका की बीच तांचो, तांणी तो बीच सांबाळपाचो आनी त्या प्रमाणे तांणी बीच तो दवरलो तांकां आनी सगळ्यांक बरें. आपल्या घरान येतकर हांव समज म्हज्या घरान कांयच कोयर दवरना, हे सगळ्यांचें घर जाय, सगळ्यांनी आपापले वांटो सांबाळपाचो. Tourism minister, you see a very good potential on this beach. गोवा is having 104 kilometers of pristine coastline. वास्कोचो हो एकूच बीच आनी कितलो सुंदर बीच तो पळय. हांगाच्यान तुका जे व्यू मेळटा बाकीचे मेळटा इज व्हेरी युनिक फ्रॉम द अदर प्लेसीस. So each part of Goa has its own unique features which is different from the rest. Vasco has its own features and I'm very happy the way Daji has put it to glorify it and get it back. Look forward to everybody's support to putting it back into action. I have asked director also to ensure the team starts moving in line with our Daji Bab's expectations. आमदार जाल्ल्यार ताका एक कळ आसा की हाव टू मेक कॉन्स्टिट्युएन्सी अ मॉडल कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी ताज्या खातीर वास्कोचे फ्रॉम एवरी पॉयंट हाव यू कॅन ग्लोरिफाय द ओल्ड पास्ट डेज अँड हाव यू कॅन मेक इट बेटर फॉर हिज ओन पीपल अँड ऑल्सो क्रिएट मोर ऑपॉर्च्युनिटीज ताजे कंटिन्युअस तळमळ आसताच. लास्ट इयर ताणें आमकां सांगिल्लें हांगा बीच क्लिनींग जायना म्हणून अँड वी हॅड अवर प्रॉब्लम्स की बीच क्लिनींग एक्झिस्टींग एजन्सी डीड नॉट हॅव खाडीवाडा अंडर देअर स्कोप. नवे जेन्ना आमी बीच टेंडर काडलो आमदाराच्या मागण्या प्रमाणे we ensured that Khariwada beach is included in the scope of beach cleaning as far as the tender of the new beach cleaning came out. आता ताज्या मागीर हांगा कितें आसा फिशिंग कम्युनिटी हू हॅज बीन देर मच बिफोर अँड डुईंग ते ट्रेडिशनल पोटा खातीर जे आपले करतात वावुरतात आनी जे नुस्तें धरता आमचे ते अभिमानाचे लोक ते गोंयकार आमचे ते नीज गोंयकारांक सांबाळटा आसतना वी हॅव टू ऑल्सो मेक देम मोर रिस्पॉन्सिबल मोर अवेर अँड कीप दोज प्रिस्टायन बीचीस एज क्लीन एज बिफोर अँड एन्श्युअर जशें दाजी म्हणटा भुरग्यांनी येवचें हांगा हें करचें. टुरिजम इज द बिगस्ट इकॉनॉमी आनी एडिशनल ऑपॉर्च्युनिटीज एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज फिशरमॅन भावांगूच एडिशनल जोडपाचे ऑपॉर्च्युनिटीज अशे खुबशे जाता जेन्ना टुरिजम जाता. सो ताज्या खातीर ताजी पयरूच 0 hour मेन्शनाक ताणें काडलें की बाबा आमकां ह्या वर्सा तरी चालू करून दी. सो बाब दाजीच्या मागण्याचे अनुसार आमी वी हॅव कम टुडे टू सी the beach. Along with us, we have the fishing community and our local people here. So we have observed that there are a lot of things which have become a part of the traditional activities of the fishermen. So तांकां घेवन तांचे आमकां कळ समजूंक जाय. सो हांवें रिक्वेस्ट केल्या आमदाराक की दाजी बाबा की तुमी फिशिंग कम्युनिटी कडेन उलयात तांचे दे आर अ पार्ट ऑफ द मेन प्रायम सीजन फॉर देम. सो लेट अस स्टार्ट एट द अर्लियस्ट. सध्या बीच क्लिनिंगाक आमी लोक घालेच पूण एक वी वील हॅव टू क्रिएट अ फुल फ्लेजेड ड्रायव्ह that we cleans up all the legacy what has been there, which has to be a drive for a couple of days or weeks to ensure that once we restore the beach and ताज्या मागीर ताका कितें जाय एडिंग व्हॅल्यूज ताका गार्डन जाय बाकीचे जाय आमी ताका उलो मारला की बाबा खंय सिवेज सुट्टा कितें आसा पयलींचें आसा ताका सोल्युशन सुलभ शौचालय वे पीपल हॅव बीन युजींग इट सो दॅट देर इज नो डिफिकेशन ऑन द बीच हें जावपाक जाय की सगळे कायद्यानुसार चिमटे काढून जायना. फर्स्ट यू गिव्ह देम द सपोर्ट अँड सी दॅट इट वर्क्स इन द राईट मॅनर अँड देन वी पुट सम लॉज इन ऑर्डर. सो आय थिंक टुडे कमिंग इयर हॅज बीन अ लर्निंग फॉर अस ऑल्सो अलॉंग विथ मी आवर डिरेक्टर केदार the whole beach cleaning contractor and our engineering team has been there. We will ensure that as soon as our Dajibab tells us
की आयच्यान फुल तेजे ड्रायव्ह चालू करया, पयलो ड्रायव्ह चालू करतले, ड्रायव्ह चालू करून सगळी लिगसी कितें आसा ते काढून क्लीन अप करतले. Simultaneously, we will ensure that certain systems are put with a very inclusive thought without disturbing the fishing activities of our traditional fishermen, whom Daji also wants and we want that it continues the same manner. We would love to see this beach being used by tourists, locals, everybody. कित्याक फाल्यां हांगा आतां थोड्या तेंपान cruise tourism सुरू जातलें. The people flowing as tourists in and around Vasco and South Goa will be more. Having additional facilities and amenities like this will add and glorify the Vasco of the old days, which Daji wants to do it, and we will support him to whatever his endeavor is to ensure that certain things are required with a very inclusive thought. Sir, प्रॅक्टीस थ्रू CSR आम्ही करपाक सोदताले, पूण एकदां थोडे दीस तरी टुरिजमान ते मनीस घालून आपले दवरले सपोज जाल्यार तो बीच मेंटेन उरतलो. त्या खातीर आज ऑनरेबल मिनिस्टराक आपयल्ले. So fishermen, everybody will be involved in the consultation. फिशरमॅन तांचेय विचारपाक जाता तेन्ना तोय हे करतलो. सीझन आता सोलाराचो आवाज घालतो तांकां ताचे सोलाराचे करूनी तुजी दाजी सरान हाडलेले एक ट्युरिझम डिपार्टमेंटाचे क्लिनिंग करपाक आनी तेन्ना रिक्वेस्ट केलेले आमी एक धाकटेशें गार्डन करून दिवपाक. सो आमी स्वताच थिंगा दाजी कडेच मागून 4 बेंच घातले. हे 4 बेंचाचेर तुमी इवनिंग येवन पळोवपाचे कितलो लोक येता तो बसपाक आनी हो व्यू घेवपाक. सो तेका लागून सरा कडेन मागता हे 4 बेंचाचे आनी 10 जावचे आनी मातशें बरें रिटेनिंग वॉल घालून ते इल्लेशें गार्डन करचें. Because it is not for us, it is for everybody. बरो वारो घेवपाक and to get the view of the port in the evening. It is the best place to sit. So thank you, sir, for this, and I hope दाजी सराच्या नावान आनी सराक लागून आमचें हें काम जातलें म्हणून. Bye.